मनीषा जाधव. सुरवेक पळया आयच्या हेडलायन्स. साखळे वातावरण जाला तापट. सुमार 30 वर्सां सावन साखळेच्या बस स्टँडा लागसर आशिल्ली 14 दुकानांचेर आयला हावळ. दुकानां स्थलांतरीत करपाच्या निर्णयाचेर दुकानदारांचो खर विरोध. चोनसाय चल्ला रस्तो रुंदीकरणाचे काम. थळाव्यांक सोंसचे पडटा त्रास. अपघातांचो वाडत चल्ला आंकडो. प्रवाशांक करच्यो पडटा सरकशी. दिवचल कानापूर सरवणात आशिल्ल्या तिळारी कॅनलात पळोवपाक मेळटात कोयराच्यो राशी. लोकांचे भलायकेक हो कोयर जावन रावला धोक्याचो. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. साखळे वातावरण तापट जाला. सुमार 30 वर्सां सावन साखळेच्या बस स्टँडा लागसर आशिल्ली 14 दुकानां दुसरे कडेन स्थलांतरीत जावपाची आसात. हाचो परिणाम व्यवसायाचेर जातलो. ताका लागून दुकान मालकांनी दुकानां स्थलांतरीत करपाच्या निर्णयाचो खर विरोध केला. पळयात पुराय बातमी. सुमार 14 दुकानां फाटल्या 30 वर्सां सावन बस स्टँडा लागसार व्यवसाय करतात. ही दुकानां स्थलांतरीत करपाक दुकानाच्या मालकांनी विरोध केला. हाका लागून तांच्या व्यवसायाचेर परिणाम जातलो अशें गाडेकारांचे मत. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे वांगडा अध्यक्ष रश्मी देसाय आनी हेर कावन्सिलान हे थळाची पळोवणी केली. गाडे दुसरे सुवातेर स्थलांतरीत करपाचे कावन्सिलान थारायला. अध्यक्ष रश्मी देसायान म्हायती दिली. पळयात. आज आम्ही सगळे टोटल गाडा म्हणजे आमचे कदंबा KTC बस स्टँडचे सगळे गाडा आम्ही शिफ्ट करतो आमच्या म्युन्सिपाल्टी ग्राउंडकडे. सगळे गाडे इलिगल असून आम्हाला ती एक ऑर्डर होती कदंबाकडून की सगळे गाडा काढा म्हणून. पण ते सगळे आमचेच लोक असल्यामुळे त्यांना दुसरे आणिच कुठे साखळीला आम्हाला त्यांना शिफ्ट करायला जागा नाही भेटल्यामुळे आम्ही सगळ्या काउन्सिलने डिसिजन घेतला की त्यांना आमच्या म्युन्सिपाल्टी ग्राउंडकडे सगळ्या टेम्पररी बेसिसवरती त्यांना आम्ही तिकडे शिफ्ट करणार. नंतर परमनंट बेसिसवरती त्यांना तिकडे चांगला प्लॅटफॉर्म म्हणून देणार. जेणेकरून जेव्हा आम्हाला ही एक्सेस रोड जी कदंबा टू ग्राउंडपर्यंत जी आमची एक्सेस रोड आमची सध्या एक्विजिशन आहे ती फायनल झाली की 100% आता त्यांना कुठेतरी गाड्यावरून भीती आहे की तिकडे बिझनेस होणार नाही. पण सध्या साखळी मार्केट नवीन मार्केट कॉम्प्लेक्स आम्ही येत आहे आणि हा एक्सेस रोड आम्ही वायडनिंग करून तिकडे एक चांगला प्लॅटफॉर्म बांधून द्यायचा काउन्सिलचा एक विचार आहे आणि 100% ती नक्की थोडे सक्सेसफुल होणार. आपल्या सध्या गाड्यावरना भीती आहे की बिझनेस होणार नाही म्हणून. पण असं काहीच न घाबरता त्यांनी आम्हाला साथ द्यावा आणि जी पुढे ह्याचं काय आपल्याला माझा हा रोड वायडनिंग होणार तेव्हा 100% त्यांचा बिझनेस होणार आणि मार्केट कॉम्प्लेक्स नवीन आणि साखळी मार्केटला सुद्धा अगोदरच्या गतवैभव मिळाला आणि आज म्युन्सिपाल्टी सगळ्या रीतीने आम्ही प्रयत्न करत आहे. जाल्यार सुमार 30 वर्सां सावन हे वेवसायिक काम करतात. तांची दुकानां स्थलांतरीत केल्यार तांच्या व्यवसायाचेर परिणाम जातलो देखून तांणी खंत उक्तायला. सोप्पो सुद्दां भरूंक मेळोंक ना आमकां. सोप्पो घेता न्हू तो सुद्दां भरूंक हातगाडो आमचो आमी थंय भजींग भाजून भायर उडयल्या व्हाळान आनी परिस्थिती अशी केल्ली आसा आमची. आनी गिरायक जातले म्हणटा पूण आतां 5 दीस आमी तळमळटा थंय उंचाक कांयच ना. फक्त 2-3 वरांच आमचे सांजचे हे चालू आसता दुकान. तेन्ना आमी कितें करचें थंय रावन. स्टँड कितें आसा म्हज्या बाबाचो गाडो आसा हांगासर. आमचो स्टँड असो आसा की 35 वर्सां जाल्यार आमी हांगासर धंदो करता. आमकां हांगासरूच दवरचें ते आमच्या हांगा गिरायक बसलेले आसा. परत एकदां गिरायक बसपाक टायम वता सो ते आमकां एडजस्ट जावचें ना कित्याक बाबाची वर्सां 75 आसा सो ते जावचें ना. सो हांगासर तो रिलॅक्स आसा. इतलीं वर्सां ताणें हांगासर काडला की हांगासरूच दवरचें आनी वेवस्थीत आमकां बांदून दिवचें. बांदून ना जाल्यार आमकां जर बांदूंक जाय जाल्यार आमी बांदून घेता. सो 50-50 सुद्दां करपाचें पण आमकां हांगासरूच दवरचें. आनी जे कोण सोंपेवाले आसा तांकां ट्रेड लायसन्स दिवपाचें आनी तांकां लायट दिवपाची अशें आमचें. आनी आतां ते जागो जो ठरयला म्युन्सिपाल्टीन थंयसर तुमी कित्याक वचपाक पळय. थंयसर कशें आसा थंय आतां एडजस्ट जावचें ना. गिरायकूय थंयसर ना. हांगासर गिरायक आसा. बस स्टँड आसल्या कारणान हांगा गिरायक आसा. पायलट आसल्या कारणान रिक्षा आसल्या कारणान हांगासर गिरायक आसा. सो आमकां हांगासर बशी येता लोक येता सो तो आमकां गिरायक हांगासर जाता. बरो चलतालो तुमचो कांयच कोणाचो प्रॉब्लम नासलो. आतां हें अशें जालां. आमकां मातशें एडजस्ट करपाचें थंय. म्युन्सिपाल्टीन बरो जागो दिवपाचो आमकां थंय एडजस्ट करपाचें. थंय व्हरून आमकां गिरायक जायना. तुमकां खंय व्हरपाचें आतां. आमकां थंयसर म्हणटा ते ग्रावंडार ते वचपाचें ना. थंय गिरायकूच जायना. पळय गेल्ले वर पाव उडयलो 35 वर्सां जाल्यार 35 वर्सां धंदो हांगा चलता.
नाही आता केन्नाच कोणाचे आमकां ऑब्जेक्शन येवन आहलें काय ना पयलीं म्युन्सिपाल्टीक आमी हे पे करताले कितें ते राव, राव. आनी थोड्यांचे रजिस्टर आहा ते हे करताले. नाही आता सीएम हांगा पळोवन गेलो तांच्यांनी कितें म्हटलां आमकां सेमान करता म्हणला आमच्या जाग्यार उडयता म्हणला तेंनी बेगींतल्या बेगीन मातशें करूंक जाय की शेनवार थंय हांगा तशें उपयोग ना धंदो सगळो मागीर तो हें जाता न्हू अर्थ ना ताका. नाही आता म्युन्सिपाल्टी म्हणटा की हांगातले काडटले त्या खातीर तुमी आतां तेंच्यांनी एडजस्ट करपाचें आमकां हांगा मातशें एडजस्ट करून दिवपाचें थंय धंदो जावचो ना आमचो 35 वर्साचो धंदो आसा. कितके जाण आहा तुमी गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. चोनसाय वाठारांतल्या रस्तो रुंदीकरणाचे काम चालू आसा. ताका लागून चोनसायच्या थळाव्यांक त्रास जाता. रस्त्याची रुंदाय करपा खातीर रस्ते खणल्यात. अपघातांचो आंकडो वाडत चल्ला. प्रवाशांक त्रास जाता. रस्त्याची दुरुस्ती करा, थळाव्यांची मागणी. रस्तो फाटल्या 2-2.5 म्हयन्यांक हे करपाचो आसलो. दोनूय सायडीन 1-1 मीटर वाडोवपाचो आसलो. आतां प्रपोज रोड हो 10 मीटर आसा पण ते सद्या 1-1 मीटरान वाडयता दोनूय सायडीन. आनी तुमी पळोवं शकता म्हाजे फाटल्यान की दोनूय सायडीन 1-1 मीटर फोडलेलो आसा. 1-1 मीटर खंय फोडलेलो आसा, खंय येदभर सुद्दां फोडलेलो आसा, 4-5 इंच सुद्दां फोडलेलो आसा. आनी एका मिटराचे मागीर जे टेंडर जातले ते म्हाका दिसता अशें आयकूंक येता की हेचे टेंडरय अजून जावंक ना. बेश्टोच हाडला आनी हांगासर फोडून घातला. लोकांक म्हाका दिसता धूळ लावपाक, दोळ्याक धूळ लावपाक म्हाका दिसता हें चल्लेलें आसा. पेडणे चोनसाय हांगा PWDन रस्त्याच्या दोनूय वाटेन 1 मीटर रुंद करतलो अशें सांगून रस्तो खणलो. जीत आरोलकारान 2.5 म्हयन्या पयलीं नाल्ल फोडून कामाक सुरवात केल्ली पूण अजूनय रस्त्याची दुरुस्ती जावंक ना. गेल्या 2 दिसां सावन अपघातांचो आंकडो वाडत चल्ला. PWDची निश्काळजीपणां हातूंतल्यान स्पश्ट दिसून येता. पळयात PWDची कामां लोकांक कशी पिट्टात ती. पळयात आमी हांगा आसा सच्चे वाटला पारसे रोडाचेर आसा आनी हांगालो हांव पंच मेंबर प्रशांत नायक. फाटल्या दिसांनी हांगासर शुटींग रेंज म्हणजे नॅशनल गेमी सुरू जाल्ले हांगासर आनी ताका लागून हांव म्हणटा ताकाच लागून हो रोडाक तेंच्यांनी हात घातलो कोणी सरकारान. आमकां तेंच्यांनी हांगासर आफोवन ह्या डिपार्टमेंटान आफोवन आनी आमचो आमदारूय आमच्या बरोबर आसलो अशें आश्वासन दिल्लें की हो रोड पारसे टील सावंतवाडा, पारसे टील कोरगांव आनी पारसे टील गावडेवाडा हो रोड जाता तितलो बेगीन एका म्हयन्या भितर जातलो म्हणून. कितें हे लोबळ धाडून हॉट मिक्सिंग सगळें करून जातलें म्हणून. पण ज्या अर्थान जेन्ना गेमी हे सोंपले, हे नॅशनल गेमी हांगा यश शुटिंगांसून सोंपले तेन्नाच्यान हे काम बंद आसा पळय ते टील डेट आयज बंद आसा काम. तुमी हांगा पळोवपाक गेल्यार पळय हे लोबर जो रस्त्यार मांडला तेंच्यांनी गेली 15 दीस जाले. हांगा लोकांक जितलो त्रास जाता, डिफिकल्टीज जाता. आतां कालूच अशें एक न्यूज म्हाका कळ्ळी की सांजचे रातचे 9:30 10 अशें की एक बायल आनी एक चली गाडी चलयताली आनी बायल फाटल्यान बसल्या हांगा हो आतां फातराक आपटून ती पडली. ओके सो हे काम चालू आसतना ह्या डिपार्टमेंटाक मातूय कशें कळना की हांगासर बाबा बोर्ड लावपाक जाय आनी हे जे मटेरियल तेंच्यांनी जे रोड एटलीस्ट रोड तरी बंद दवरात हो हे सगळें चालू आसून हे लोबर हांगासर जे रस्त्यार दवरल्यात पळय हेचें कितें जातलें हे कालूच एग्जाम्पल कळ्ळें आमकां सगळ्या लोकांक हांगाल्यान. पण आमी एक सांगूंक सोदता त्या डिपार्टमेंटाक जर हे काम फाल्यांच्यान सुरू जायना आनी हे म्हयन्याभरा भितर हे काम सोंपना जाल्यार हो रस्तो आमी बंद करतले. आमी आमदारा कडेन वयतले आनी ज्या अर्थान व्हडले व्हडले इव्हेंट जे हे सरकार करता मांद्रे गांवांत मांद्रेचे रस्ते करपाक हेंचे कडेन थोडे पयशे ना. ह्या डिपार्टमेंटाक तुजें शिस्त शिकय कशें हे काम करपाक जाय, कशें कामाची पद्दत आसा. जे कामा कडेन तुमचे कडेन जर पयशे ना जाल्यार त्या कामाक तुमी हात घालूं नाका. आमी गाडयो घरा दवरता आनी चलत भोंवता आमकां रस्ते नासलाय जाता पूण असल्या लोकांच्या जिवाचेर तुमी खेळो नाका. आनी हांगा हेचे फुडें जर हांगा कितें प्रॉब्लम जालो कोणाक आनी अशें आयकूंक येयला जाल्यार आमी हे रस्ते बंद करतले. सारकें मरे जाऊन गेले ह्या रस्त्याचे आजपर्यंत काम बंद आहे आणि आज हे एक रहदारी लोकांची पुष्कळ चालता त्या वक्तार लोकांक सायडी वचपाक लोकांक वाडना. कारण जाणटे लोक वॉकिंगाक येतात, बायलां येतात, भुरगीं येतात. अशा पद्दतीन हो रोडाची आज ही अशा प्रमाणे दुर्दशा जाल्ली आहे. त्याच प्रमाणे आमचे पंचायत मेंबर बाला नायक, त्याच प्रमाणे आमचे मंत्री जी जारोलकर
ह्या पद्दतीन ह्यांच्यानी हेचेर लक्ष घेवन ह्या कामाक फुडें सरलेले आहात आनी ह्या पद्दतीन हें काम जावपाक जाय असा तर PWD आनी त्या मंत्र्यांनी हेचेर लक्ष घालून हें काम पूर्ण करूंक जाय नाजाल्यार लोकांक हांगा हे खूब त्रास आहा आज 2 म्हयने हे लोक गाडयांचो एक्सिडेंट जाता काही लोक पडले गेले कोणाचे धोपरा फुटली कोणाचे हात मोडले अशा परिस्थितीन खूब हय गय जाल्ली आहा तर हेचेर लक्ष घालून ह्या काम तेंच्यांनी रोखडेंच करपाक जाय गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, गौतमी गांवकर आणि निखिल जल्मी. आता घेऊया एक लहानसं विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कुंकळे युनियन क्लबान दिगरपाली स्पोर्ट्स क्लबाक टाय ब्रेकरात हारायलो. कुंकळे युनियन क्लबान 4-3 अशा फरकांनी जैत जोडले. असोळणा यूथ वेलफेअर आणि स्पोर्ट्स क्लबान गोय फुटबॉल सर्त आयोजित केल्ली. ही सर्त असोळणा SAG खेळामळार जाली. उक्तावण मॅचीन कुंकळे युनियन क्लबान दिगरपाली स्पोर्ट्स क्लबाक टाय ब्रेकरान 4-3 अशा फरकांनी हारायलो. पुराय वेळ दोनूय पंगडांनी 1-1 गोल केलो. पयलो गोल कुंकळे युनियनाच्या गौरेश वेळीपान मारलो आणि दिगरपाली स्पोर्ट्स क्लबा वतीन जॉर्डनान गोल मारलो. हे सर्तीन वट्ट 16 पंगडांनी वांटो घेतिल्लो. वर्साक 16 टीम पार्टिसिपेट जाले आनी आमगेली आज फर्स्ट मॅच आसलेली. सो कुंकोली आनी डिगारपाली स्पोर्ट क्लब तेंगे आसलेली. सो कुंकोली टाय ब्रेकराक जिखिल्या. सो इतलें तेंप बंद कित्याक उरलें ग्रावंड म्हणजे आमगे कितें जातालें केन्ना आमगे भुरगे चड मोस्टली सिमेन आहाय. सो ते सिमेनाक क्लॅश जाताले आनी आमगे टोर्नामेंट मोस्टली आमी पावसा पयलीं जातालो. सो तो मागीर क्लॅश जालो आनी तो पावसा दिसा पोट म्हूण मागीर तो आमी बंद करूंक पडलो. सो म्हाका आतां जायत वर्सांनी प्रेसिडेंटांनी आनी हे आमगे मेंबर्सांनी बरो सपोर्ट केलो आनी आमी रिस्टार्ट केलें आनी आमगे भुरग्यां आमी आतां वयर काडूंक सोदताय जाता तितूले फुटबॉलाक आमचे फुटबॉल प्रमोट करूंक सोदता आनी चडशे भुरग्यां मोस्टली क्लबा जायत एक्टिविटीज जाले आनी एवरी इयर धाकटे भुरग्यां अंडर 15 अंडर 13 भुरग्यांक प्रमोट केले. एवरी इयर आमी डिविजनाक JFA आमी गेम घालताय आनी फुडें चलना भुरगे तांकां आमी प्रमोट करताय. आमी क्लब केन्ना बंद दवरलो म्हूण एक्टिविटी जाले ह्या टोर्नामेंट बंद करपाक म्हणटा मॅनपावर मातशें उणो जालो व्हडल्या हायटीन ताका लागून मातसो टायम मेळना म्हूण आमचो टोर्नामेंट करपाक पावलो ना. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आणि शिवानी सांगेलकार. फुडल्या सप्तकात निवळ मळब आसतले देखून हवामान उष्ण स्थिर उरतले. तापमानात व्हड बदल जावचो ना. आयचे चढावत आणि उणे तापमान 34 आणि 24 डिग्री सेल्सियसाचे मजगती उरतले. 10 ते 16 डिसेंबर मेरेन गोयचे हवामान सुके उरतले असो अदमास आसा. पूण धुके पडू येता तापमानाचे नदरेन व्हडलोसो बदल ना. तापमान सामान्य मर्यादे भितर उरता. पणजे शार आणि मुरगांव शारांनी फुडल्या 24 ते 48 वरां खातीर धुके पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. मळब नितळ उरतले. तापमान अनुक्रमान 34 आणि 24 डिग्री सेल्सियस आसतले. 16 तारखे मेरेन हवामान सुके. सकाळी धुक्याचो अदमास. सोमारचे तापमान 34 आणि 24 डिग्री सेल्सियस. फुडल्या 4-5 दिसांनी तापमानात व्हडलोसो बदल ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबुक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो. विसावा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दिवचल कारापूर सरवण वाठारांतल्या तिळारी कॅनलात तरेतरेचो कोयर पळोवपाक मेळटा. लोकांचे भलायकेक हो कोयर धोक्याचो जावन रावला. पंचायतीन कोयर उडोवप्यांचेर खर कारवाय करपाचे उतर दिला. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. रस्त्या कुशीक कोयर तशेंच जे ओपन स्पेसीस आसा थंयसर कोयर उडोवपाचें प्रमाण आतां खुबशे मोठ्या प्रमाणान वाडलेलें आसा. गोंयान आमकां जाग्या जाग्याचेर हे दिसता हायवे तशेंच इंटरनल रोड आसा थंयसरूय बी. आमी सद्याक कारापूर सरवण पंचायत वाठारान आसा. हे वाठाराव जे जाटी कॉलेज आसा तेजे सामके ऑपोजीट थंय एक कॅनल आसा, तिळारी कॅनल. आतां सद्या अशें दिसून आयलां की त्या कॅनलान कोयर उडोवपाचे प्रकार सद्या घडत आसा आनी तातूंत जे वेस्ट मटेरियल आसा घरांतलें तशेंच बिल्डींग मटेरियल्स, प्लास्टीक तशेंच सॅनिटरी पॅड्स तशेंच जे फास्ट फुडान जे यूज करतात ते सगळे हाडून हांगासर ते उडयतात. हांगा कोणाचेंच लक्ष ना. पंचायत आपल्या प्रमाणान कार्य करता हे गार्बेज कमी करपाची, पूण तांकां यश येयलां अशें आमकां दिसना. पूण तातूंत लोकांनी आपले समजोवपाक जाय की जे ओपन स्पेसीस आसा, रोड सायड्स आसा थंय कचरो उडोवपाक जायना. आतां जे कॅनला भितर उदीक उडयतात थंय केन्ना तरी आतां सद्या बंद आसा उदक, पूण मागीर सुरू जातलें. तातूंत जी गार्बेज आसा तातूंत व्हडलें पॉल्युशन जावपाक शकता आनी जे फुडें उदीक कोणाक वता झाडांक तशेंच कोणी यूज करता तांकांय बी रोगराई पसरपाक शकता. हेचेर लक्ष दिवन पंचायतीन जे हें आसा तेजेर कंट्रोल दवरपाक जाय आनी आतां पळोवया की पंचायत हेचेर कितें एक्शन घेता ती. अशे प्रकार खूब कडेन घडटा. जे रोड सायड आमी दाखयत आसा, रोड सायडीर लोक हाडून कचरो उडयतात ते बी कमी जावपाक जाय. अजून पर्यंत कमी जाला अशें दिसना. खुबश्या जाग्यांचेर दिसता. पंचायतूय तशेंच म्युनिसिपालिटी आपल्या एक प्रयत्न करता, पूण लोकांनी आपल्या जे रिस्पॉन्सिबिलिटी ती समजून सगळे कडेन कोयर उडोवपाक जायना. बेजबाबदारपणान वागप्यांचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी सरपंच दत्तप्रसाद कारखंडेन दिल्या. पळयात. पहिल्यान पयलीं म्हटल्यार कोयराचो समस्या दिसान दीस उद्भवत आसा आनी मोठ्या प्रमाणान जाल्लो आसा आनी हो सुतावो करपा खातीर आमदार प्रेमेन सेठाच्या मार्गदर्शना सकयल आमी ऑलरेडी सीएमा कडेन उलयल्ले आसा कितें की आमकां खंय तरी हरवाळ्या प्लांटार एक 3-4 विठ्ठलापुरा खातीर एक जागो दिवचो म्हणून, जेणे करून हांव अल्टरनेट डेज विठ्ठलापुरान जो 4 वॉर्ड आसा ते अल्टरनेट डेज ड्राय आनी वेट हे करपाचे हे प्रत्येक घरान कलेक्ट करपाचें केल्लें आसा कितें. आनी पळोवया शक्यतो 1 जानेवारी पासून हांव हे चालू करूंक सोदता. त्याच प्रमाणे बाकीची स्टेप बाय स्टेप वाठादेवचे सरवण वाठादेवचे 3 वॉर्ड घेवंक सोदता सेकंड स्टेपान आनी मागीर थर्ड स्टेपान कारापूर. आनी हांव जे पब्लीक आसा तांकां आव्हान करता की आपलो जसो जागो साफ करता, आपलें जशें घर साफ आसा तशेंच तुमी भायरूय पळोवपाचें आनी भायरूय तुमी कोयर हाडून लोकांच्या जागेन गावता थंय रस्त्यार किंवा कॅनलाच्या सायडीक उडोवचो न्हू. हें हांव लोकां कडेन आव्हान करता. तशेंच कोयर उडयता आसतना कोणी गावलो, निदर्शनाक येयलो जाल्यार एज पर पंचायत राज एक्ट आनी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा प्रमाणे जो कितें फायन्स आसा रुल्स एंड रेग्युलेशना अंडर तेज्या अंडरूय कारवाई केली वयतली. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.
करमल घाट हो मरण घाट म्हणून बरोच फामाद असा. या घाटार कितल्याशाच जणांचे बळी लेगीत गेल्यात. या घाटाचे आता काम चालू असा पण कासवाचे गतीन. रस्त्याचे रुंदीकरण लेगीत सारखे करूंक ना असे थळाव्यांचे म्हणणे. सरकाराचे दोळे उक्ते जाला पण अर्ध कुटेशे दिसता. पळयात देवीदास गावकाराचो रिपोर्ट. जेन्ना आमी काणकोण तालुक्यांतल्यान मडगांवच्या दिशेन वयता त्या वेळाचेर जो आमकां घाट मेळटा त्या घाटाक अशें नांव आसा तें करमल घाट. पूण दुर्दैव अशें ह्या घाटार इतले अपघात जाताले की जवळ जवळ ते आठवड्यांतल्यान 2 किंवा 3 जाताले आनी म्हयन्याचो रेशिओ काडलो जाल्यार जवळ जवळ 10 ते 12 इतले अपघात जाताले. ताका लागून ह्या घाटाक बऱ्याचशा जाणांनी नांव दवरलें की हो घाट आसा तो मरण घाट म्हणून. पूण जेन्ना साकून लोकांनी त्याच बरोबर काणकोणच्या वेगवेगळ्या मिडियांनी आनीक बाकीच्या जे आंदोलन करपी लोक आसात त्या लोकांनी आवाज उठयलो त्या वेळार सरकाराक जखमारीत जाग आयली आनी तांच्यांनी हांगासर हो जो करमल घाटाचे जे डेंजर वळण आसा हे डेंजर वळणाचें काम सुरू केलें. आतां जवळ जवळ 2 ते 2.5 म्हयने जालो ह्या वळणाचें काम सुरू आसा. खरें म्हणल्यार तें काम जें आसा स्पिडीन जावपाक जाय आशिल्लें पूण ह्या कामाक ज्या तरेन स्पीड जाय ती स्पीड मेळ्ळी ना. पूण त्याच बरोबर एक गजाल म्हटल्यार अशी की हांगासर अजून काम जालें ना आनी रस्त्याची तशी चड रुंदाय जाली ना. पूण आतां जवळ जवळ 2 ते 2.5 म्हयने जाले हांगासर अपघात कमी आसा. कारण इतल्या खातीरच की हांगासर काम चलता म्हणून दोनूय सायडींनी आतां वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून बोर्ड लायला आनी ताका लागून जे लोक हांगासरल्यान गाडयेन येतात वयतात ते लोक आपल्या पद्दतीन गाडी जी आसा सवका करता आनी ताका लागून हांगासर अपघात जायना. अशाच तरेचेर पयलीं जर कंट्रोलींग आशिल्लें जाल्यार हांगासर अपघात जायना आशिल्ले. पूण हांगासर गाडयेची स्पीड कमी करप शक्य नाशिल्ल्यान त्याच बरोबर लांब गाडयो आनीक अवजड वाहतूक आशिल्ल्यान सातत्यान अपघात जाताले. येणाऱ्या काळान हें काम बेगिनान बेगीन जाग्यार पडचें आनी त्याच बरोबर ज्या तरेन आतां हांगासर अपघात कंट्रोल जाल्यात ते फ्युचराक अपघात न जाता हांगासर सुखरूप वाहतूक जावची आनी हें काम बेगिनान बेगीन तडीक लागचें अशें हांगासरल्या थळाव्याच्या लोकांची मागणी आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गावकार, समृता खणगावकार आणि निखिल जल्मी. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव.